Headlines brought to you by International Institute of Hotel Management, Nuvem, Goa. Admissions open. पाकिस्तानाच्या उत्तरेक 4 राज्यांनी 24 शारांनी राती ड्रोन हल्ले. जम्मूत हल्ले, 60 ड्रोन केले निकामी. पाकिस्तानाची 3 फायटर जेट अवेक सर्वेलन्स सिस्टम वडयली. सिव्हिल डिफेन्साक एमर्जन्सी अधिकार चालीक लावपाचे राज्यांक घर मंत्रालयाचे निर्देश. आयपीएल सीएच्यो परीक्षा धुकल्ल्यो. सिव्हिल डिफेन्साक राज्यांक ऑर्द. गोंयचे 2 ग्रुप जम्मूत भोंवडेक गेल्ले कडेन आडकले. 15 जाणांचो एक ग्रुप अमृतसरात. विमानतळ बंद. टूर ऑपरेटरांनी व्हेल्ले परत हाडूंक यत्न. अंदू आर्थीक वर्साक गोंय सरकाराची 5.95% वीज दरवाड. 3 वर्साक 16.1% दरवाडीचो प्रस्ताव. विरोधक म्हणटा आदी देणी वसूल करात, मागीर दरवाड. शिरगांवा चेंगराचेंगरी विशीं फॅक्ट फायंडींग समितीन मुख्यमंत्र्याक दिलो रिपोर्ट. सरकार करतलो भौशीक. चेंगराचेंगरीत 6 जाण सोंपिल्ले, 15 जाण आजून जीएमसीत क्रिटिकल. ऑपरेशन सिंदूर यशस्वी केल्ले खातीर सुरक्षा दळाक काँग्रेसीची सलामी. काँग्रेस हावस ते मिलिटरी हेडक्वॉर्टर्सा मेरेन तिरंगा रॅली. सुरक्षा दळाक तेंको. आनी नवो पोप म्हूण अमेरिकेचो रॉबर्ट प्रिवॉस्ताची निवड. पोप लिओ 14 अशें घेतलां नांव. पयलो अमेरिकन पोप. खीण पळोवंक लाखांनी लोक व्हॅटिकन सिटीत.